नमस्कार, हंगा गार्बेज प्लांटाचेर आमी ह्या शांतादुर्गा हायस्कूलचे टिचर आनी भुरगे येयल्ले आसा. आनी आतां हे सगळे म्हणजे आयच्या दिसाक कंटिन्यू भुरगे येतले, तशेंच फाल्यां येतले. म्हण आमी टिचरींक रिक्वेस्ट केलां की की गार्बेज जो प्लांट आसा तो सगळ्या भुरग्यांक दाखयात म्हणून. आतां हांगा कितें जाता, हो जो कचरो जाता तो थोडो रिसायकल जाता आनी थोडे रिसायकल जायना हें भुरग्यांक कळपाक जाय. म्हणजे काळ्यो पिशव्यो रिसायकल जायना, पातळ पिशव्यो रिसायकल जायना, मागीर हें कितें करतले, सगळें हातीन आसा आमच्या भुरग्यांच्या. आनी खुबश्या फावटी कितें केलां हांवें, बारीकशें पळयलें की आमी जाणटे विसरता पूण भुरगे हे याद दवरता. हे आतां जर फुडें घरा कडेन ट्युबलायट आसा जाल्यार ते घालचे ना, बाबाक सांगतले की बाबा ट्युबलायट नाका, आमी एल ई डी बल्ब बसोवया म्हणून. म्हणजेच आमकां देशाक कितें तरी फायदो जातलो म्हणून आमी हे खुबशे प्रयत्न करून आमी टिचरीकूय सांगलां की परत परत तुमी गार्बेज प्लांटार भुरग्यांक हाडा आनी आमी तुमकां सगळो कितें तो दाखयता. तेंच्यांनी आतां रिसायकल प्लांट जो आसा जे म्हणजे प्लास्टीक वेस्ट ते पळयला आनी आतां आमी तेंकां जो ओले कचऱ्याचे आमी कितें करता ते आमी तेंकां सांगतले. तशेंच आमी झाडां बद्दलूय थोडी तेंकां म्हायती दितले. म्हण आतां हे एक आमचे कडेन बॅच येयल्ली आसा आनी आतां थोड्या वेळान दुसरी बॅच आनी येतली आनी फाल्यां थोड्यो येतल्यो. अशें म्हणजे आमी फूल देश आयज आमी कितें केलां, शांतादुर्गा हायस्कुला खातीर. म्हणून हांव ह्या शांतादुर्गा हायस्कुलच्या टिचर आनी ह्या भुरग्यांक मनापासून धन्यवाद म्हणटा. भारत माता की जय, वंदे मातरम. सो वी आर स्टुडंट्स ऑफ स्टँडर्ड 9th एंड स्टँडर्ड 10th have been organized to come to watch, to see the segregation of this plant, garbage plant, and we are very thankful to the municipality for giving us this opportunity for our children to see all the work that is going on here. And I'm sure with this information they will definitely work towards the cleanliness and hygiene of Bicholim Taluka or Bicholim this area, so that garbage will be less in our area. Thank you so much. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.